विसा प्रणेवकार काँग्रेसीच्या प्रदेशाध्यक्ष पदावयल्यान राजीनामो दिवन शांताराम नायकान बरो निर्णय घेतला। युवा पिढीक फुडें येवपाक प्रोत्साहन दिवपाचो राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधीचो जो विचार आसा ताचेर नायकान मारिल्ले पावल तोखणायचे आसा म्हण विरोधी पक्ष फुडारी बाबू कवळेकार उलयला। RDX गोवा खातीर चीफ रिपोर्टर केन्झिल रॉड्रिगीस। जो आमचो अध्यक्ष रिजायन जालो हांव तांकां शाबासकी दिता इतल्याच खातीर की एक प्रामाणीक लॉयल काँग्रेसमॅन गेली अनेक वर्सां त्यांनी काँग्रेसी भितर प्रामाणीकपणान एक निश्ठावंत काँग्रेसचो कार्यकर्तो म्हणून त्यांनी काम केलें आनी जेन्ना पयर काँग्रेस महाअधिवेशन जेन्ना दिल्ली जालें तेन्ना ते अटेंड करपाक आमी दोग जाण बरोबर बसलेले आनी जेन्ना आमचे अध्यक्षाचे राहुल गांधीजी जे उलोवप जालें भाशण तेणी केलें आनी तेज्या उलोवण्या भितर तेणी संदेश दिवपाचो प्रयत्न केलो सगळ्यांकच म्हणजे जे काँग्रेस पार्टी भितर जे बुजुर्ग लोक आसात सिनियर लोक आसात तांकां मान सन्मान आसाच रिस्पेक्ट आसाच पूण युवा पिढीन फुडें येवपाक जाय युवा पिढीन धुरा सांबाळपाक जाय कसल्याय प्रत्येक फिल्डाक प्रत्येक हेजेर फॉर्माचेर अशे पद्दतीन सांगपाचो प्रयत्न केलो ते खऱ्या अर्थान जे प्रभावीत जावन ताजेर तें डिसिजन घेतलें आसा की आमचो राष्ट्रीय अध्यक्ष जो आसा ताजे जे तकल्यान विचार आसात ते विचार फुडें व्हरपा खातीरच तेणी हें पावल मारलां हांव शाबासकी दिता ते सदां सहज कोण एक आपल्याक उच्च पदाचेर बसलो मनीस सदां सहज खुर्ची सोडना पूण तरी देखून तेणी मुद्दम जावन तो म्हाका तेन्नाच सांगलें तुमी रातचें जेन्ना ते सेम डे गोंयांत आयलो हांव दुसरे दिसा गोंयांत गेलो आनी जेन्ना तेणी म्हाका फोन करून सांगलें की आपूण जेन्ना आमच्या अध्यक्षाचे भाशण आयकले उपरांत आपल्याक अशें दिसता की युवा पिढीन फुडें सरचें आनी आपलेंय काम आपल्या फूल 50च्या लगभग वर्सां जालीं आपूण हे काँग्रेस पार्टी भितर आसा तेन्ना आपूण सुरवात करतलो अशें म्हणजे ताका एक बरें पावल तेणें मारलां। नवीन अध्यक्ष जावपाचो नवीन अध्यक्ष करतले सगळे AICC जे आसात ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटी म्हणजे आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष आसता राहुल गांधी किंवा आमचे इंचार्ज गोंयचे इंचार्ज जे आसात जे डॉक्टर चल्ला कुमार ते AICC थरयतले प्रत्येक फावटी अध्यक्ष जे कोण बरोबर आसता ते AICC थरयता।